साखळे दिवचल मजगती कारापूर विजयनगर तयार झाला। थंयची मुखेल रस्त्यावयली उदकाची व्हडली पायपलायन फुटून हजारभर लिटर उदकाची नासाडी जाली। पडोशेंतल्यान अस्नोळा मेरेन उदक भरपी ही 500 MLD टाकीची पायपलायन। हालीं गोंयभर पिवपाच्या उदकाच्यो भोयो चल्ल्यात। हर घर नल से जल कितले म्हटले तरी जायते कडेन चडसो वेळ नळांतल्यान उदका बदला वारेंच व्हांवता। कांय कडेन लोक बिस्लरीचे कॅन हाडून तान बागयतात, जाल्यार PWDच्या सुस्त आनी मस्त अधिकाऱ्यांचे कृपेन जायते कडेन कळमेल्ले सोडिल्ल्यो पोरण्यो पायपलायनी लोकांचे घशे आनीक सुकयतात। कारापूरच्या उदकाच्या इबाडा विशीं विचारले त्या वेळार टिपिकल जाप दिली। दुरुस्तीचे झुजा पावण्यार काम चल्लां। लोकांक फुकटचो उपदेशूय केला। आयज आमचे रॉ वॉटर 500 MMCI पायपलायन ब्रेकडावन जाल्ले कारणान वाहतूक हांगा भरपूर आसा। तेंच्यांनी सगळ्यांनी काळजी घेवपाची की ह्या रस्त्यार मातशी स्पीड कमी करून कित्याक टर्न आसा कारणान आमकां ब्रेकडावन जाला तो बी दिसना, गाडयो येतात ते बी दिसना। सो लोकांनी मातशे हेची काळजी घेवपाची। आनी सेकंड थिंग म्हणल्यार आमी ऑलरेडी आमचे इंजिनियर्स आनी आमचो कॉन्ट्रॅक्टर सायडीर आसा आनी आमी ते जाता तितके पर्यंत आमी सेफ्टी पर्पज आमी आतां सद्या आमी सायनबोर्ड घातलेले आसा, बॅरिकेड घातलेले आसा आनी आमी जाता तितके आमचे जर हे जाले म्हणजे एक 4-5 सुमार जाले म्हणून मातशें आमकां लेबर हाडपाक इशू जाता, पण कॉन्ट्रॅक्टर ट्राय करता आपले लेबर खंयसून ते हाडपाक, कित्याक तेजे लेबर आसा पळय ते रिमोटाक आसा। सो हेतून हांव तुमकां फक्त आव्हान करता की मातशें तुमी रोड सेफ्टी धरून आनी रोडाचे म्हणजे काळजी धरून तुमी मातशें वाहतूक मातशें स्लो करून हांगासून वचपाचें। आनी सेकंड थिंग म्हणल्यार जेन्ना बस जाली लायन आमची तेन्ना बस जाताना रस्त्याचे कडेक आसा म्हणून लायन ती बस जातकूच रस्त्याचो पोनलो तो माती आसा ती केव जाला। सो हे बी खात्री घेवपाची की वयताना मातशें स्लो वचपाचें आनी मातशें लेन सोडून मातशें रावपाचें आनी ते बद्दल ते काळजी घेवन लोकांनी आपले प्रवास करपाचे।